बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोन आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोबे आसो भाऊ बहिणीनो आमच्या जीवितांत विविधचे सन्निवेश येतात नाही गे थोडे भियाचे संतोषाचे बेजारायचे निराशेचे समाधानाचे जैताचे सोलवणेचे आणि ह्या वेळार आमकां एक धैर्य आसा आम्ही एक उलो मारियेत आणि तो उलो जावन आसा आमच्या बापा कित्याक वो उलो सोम्यानच शिकयला हाचे शुभवर्तमानांत आमी पळयता कितें मागचे म्हाका तुमी आमच्या बापा हे मागणें सोम्यान शिकयलां उलो आमी केदाळय मरयेत खंयच्या वेळार आमी मारयेत कित्याक बाप आमचे लग्न आसा ही बोगणां आमचे थंय आमी घेवन ह्या मिसच्या निदानांत आमी वांटेली जावया भाऊ बहिणीनो आमी मागता आमच्या बापा मागण्यांत तुजें नांव पवित्र आमी सांगोन देवाचें नांव पवित्र जाता गे तुजें नांव पवित्र जाव म्हणटा तें पवित्र न्ही गे नांव आ देव पवित्र वय मो पवित्र पवित्र म्हणटा तर आमी कित्याक म्हणटा तुजें नांव पवित्र जावं खंयसर जावं पळय कितले फावटी मागता तुजें नांव पवित्र जावं आमच्या जिविता द्वारे तुज्या भुरग्यांच्या जिविता द्वारे तुजें नांव पवित्र जावं म्हळ्यार तुज्या नांवाक महिमा लाभोव माते वसवांचे लाद्दे 5:16 तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं जोसोबांचे लाद्दे 15:8 तुम्ही अतिश फळ दिल्या बरोबर कोणाची महिमा परगट जाता बापाची महिमा आमच्या बापाची महिमा आम्ही सक्कट त्या देवाचे भुरगी आमच्या जिविताचे आमच्या जिविताद्वारे त्या बापाच्या नावाक मान लाभोंक जाय अवमान नये त्या बापाची भुरगीं आमी जावंक जाय अशें जावं सुकून पडल्या खातीर सोमी लागचे बोक्सणे मागया नितळी मोळ काळजाने बलिदान भेटोवंक आमकां समी आयती करया संगत आमी मागया हांव पाके सरपुरा देवा आनी तुमकां भाव बरिनो जगुणे हांव उसारूं सांगता मनांचे तो कणांत उसारूं वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पाकां केल्यां होमसो अपराध होमसो अपराध होमसो गोड अपराध ह्या पसूत घेवन सदां संकार मोरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव बरिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नदकरातून प्रार्थना मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकूळ करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नच्या जिवितात पावो आमेन Thank you.
प्रवृत्तुया मौन पड़े या मग्न द्वारी आमची वैयक्तिक मागणी गोडसो इरादे सर्गीच्या बापाक मिटवूया. प्रीतीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आणि त्याच्या बाळपणाक आम्ही मान देता आणि त्या नावान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आम्ही तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दादोशी जावं आणि सरकार तुझ्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सांत पावलून कोरिंथ घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, म्हजी इल्ली पिसाय तुमी सोसून व्हेल्ली जाल्यार दया करून म्हजें इल्लें सोसून व्हरा. तुमचे वशीं देवाक आसा तसलीच उर्बा म्हाकाय आसा. कित्याक हांवें तुमकां एक दादल्या लागीं लग्न करून दिल्यान एक आपुट्टू आंकवारी बरी तुमकां क्रिस्ताची पोतीन करून ओपून दिल्यान. पूण सोरपान आपल्या कापाटीपणान एवेक नाडली तशेंच तुमची मोनाय आड आलोचनेनी बरोवन पाड जातीत आनी क्रिस्ताय सादे आनी समर्पीत जिनयेतावन तुमी पयस सरशात म्हूण म्हाका भिरांत उठल्या. कित्याक कोणीय एकलो येवन आमी परगट केल्ल्या जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार वा तुमी येदोळ घेतिल्ल्या आत्म्या बदलाक दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार वा आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्थे बदलाक दुसरीच एक सुवार्था तुमकां दिवंक प्रयत्न करता जाल्यार हे सगळें तुमी सोसून व्हरत्यात. आपूण श्रेश्ठ धर्मदूत म्हूण लेखतल्या परस हांव कांय ल्हान म्हूण म्हाका दिसना. हांव एक व्हडलो प्रसंग धर न्हय जावंक पुरो. पूण जनवयेन हांव कितें उणो सकड विशयांनी वा संदर्भांनी हांव कसोलो म्हूण हांवें तुमकां रुजू करून दाखयलां. देवाची सुवार्था पुंक्याक तुमकां परगट करून तुमकां वयर काडचे खातीर म्हाकाच हांवें ल्हान करून घेतलो. आनी तूं म्हजी कांय पुणी सूख आसा. तुमची सेवा करच्याक हेर पवित्र साबांच्या करसार जियेवन तांकां हांवें अडचण घाल्यो. तुमचे मोदें आसतना करसाक म्हज्या हातान कांय नासतना हांव गरजेन पडलो तरी तुमकां कोणाकच त्रास दिले ना. कित्याक मासेदोनियातावन आयिल्ल्या भावांनी म्हज्यो सगळ्यो गरजो सुदारशिल्ल्यो. खंयचेय भाशेन हांव कोणाकय एक वोजें जायनाशें हांवें सत्राय धरल्या आनी फुडेंय हांव धरतलों. म्हजे थंय आसा त्या क्रिस्ताच्यान सांगता अख्ख्या आकायांत ही म्हजी व्हडवीक लिपोवंक कोणाकय थांगचें ना. आनी कित्याक हांव तुमचो मोग करिना म्हणून गाय हांव तुमचो मोग करता म्हूण देव जाणा. देवाचे उतारे सगळ्या तुझ्या कामांनी सर्वेस्परा तू नीतिवान आणि विश्वासी. सगळ्या तुझ्या म्हज्या काळजांत सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवंताचे सभेन तुका हरसितां. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेस्थानी वर्ती तांतू आनंद भक्तेल्यांनी तिणी हाळची. सगळ्या
तेजी कृत्यां ताची ताची नीत सासनाग बाळता आपल्या विस्मित कार्यांसो तो आमका उगडास हाडता सर्वेस्पोर जाऊन असा कणवळो आणि मोग सजिया तुझ्या कामानी सर्वेस्पोरा सुख्रिस्ताची शुभ आता महिमा तुका येसूया त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो तुम्ही मागताना अनुभवाच्या बरी बरबर नाकात या तेश म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हण ते चिंतात तुम्ही तांचे बरी करिनाकात कित्याक आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी पवीत जावन तुजें नांव तुजें राज्य तुजी खुशी जावं आमचो दिसपोत ग्रास आमकां दी जशें आमचे चुकलेल्यांक आमी बक्षितां तशें आमचीं पातकां बक्षी आमकां थाळणेन व्हरिनाका आनी खोट्यांत जावन आमकां राग जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गींचो बाप ही तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बाप ही तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना देवाचे उतर हे बाळू जेजू तई मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जेजून शिकिल्लें आपुडब्याचें मागणें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें पळय एक मागणें जेजून शिकयलें खंयच्याय संत भोक्तान खंयच्याय गुरून वा कोणेंय शिकयल्लें न्हय कोणी रेतीर दिवच्यांनी प्रसंगदारांनी शिकयलें न्हय कोणें शिकयलें मागणें जेजूनूच शिकयलें मागणें आनी जेजू जण आसुल्लो तो बापाचो पूत तासो आनी बापासो संबंद कितें आनी त्या मोगाच्या साळवळी तावणो उदेवन आयिल्लें मागणें जावन आसा आनी कडेमी वस्तांव शिसानी सारचें आमकां मागूंक शिकय म्हणून आनी जेजू हें मागणें शिकयता आनी हें मागणें शिकयचें जाल्यार कितें ता जेजूचो आनी बापासो संबंद आसुल्लो तो ताणें मागण्यांत व्यक्त केलो
आमकां जायते पटी मागणें जें काय म्हणटा आसतना एक मागणें बरें म्हणटा आमी चिंता हांव कितें बरोवचें गे म्हणोन बाबर्ताची प्रार्थना बरोवंक आसा जाल्यार आमी चिंता हो शब्द हांगा घालचो गे हो शब्द हांगा घालचो गे म्हणोन न्ही गे कितलें कश जाता म्हळ्यार आमी मागणें चिंतून बरयचें पूण घडी जाण ह्या मागण्यांत आमकां कितें दिसून येता ह्या मागण्यांत जेजूण ताचो आनी बापा मदें कितें संबंद आसलो कसो तो संबंद आसलो तो व्यक्त करचो देखून त्या मागण्यांतच आरांबारच तो आपोवंक शिकलो आपोवंक साद जालें आमच्या बापा आमच्या बापा तो सगळ्यांचो बाप आनी आमचो सगळ्यांचो बाप म्हणून जेजूण ह्या पयल्या शब्दांतच आमकां उगडापें केला खंयचो शब्द आमच्या बापा आवर फादर सगळ्यांचो तो बाप जावन आसा देखून हे मागणें पयलें जेजू आनी बापाच्या संबंद तावन त्या सळवळी तावणो उदेण येवचें आसा सगळ्या पवित्र पुस्तकांत भाऊ भयणीनो कितें सकड आटा पूण आसा तें ह्या मागण्यांत आसा सगळे पवित्र पुस्तकांत कितलो सकड संगती आटा पूण आसात त्यो ह्या मागण्यांत आटा पूण आसात सुरवेर तो तुमी पळयलें जाल्यार सगळ्यो पवित्र पुस्तकाच्यो संगती ह्या मागण्यांत विविध रितीने आमकां दिसून येतात आनी दुसऱ्यान आमकां जायते पटी भोगता थोड्यांनी सांगचें आसा फादर कितें मागचें म्हूण कळना कशें मागचें म्हणून कळना आमी कोणीय हे सवाल विचारूंक ना कित्याक आयचो वांजेल आयकल्ल्या उपरांत आमकां हर एकल्याक एक सवाल कितें मागचें गे म्हणून कशें मागचें गे म्हणून वय गिनी जायते पटी जायते न्हू फादर कशें मागचें म्हूण कळना जेजूनच आमकां शिकोवन दिलो कोणेय सांगूंक ना येशुभ वार्ता आयकल्ल्या उपरांत कितें मागचें कशें मागचें म्हूण जेजूनच एक मागणें शिकयलां खंयचें मागणें आमच्या बापाचें ताणें जर तर हें मागणें शिकयलां जाल्यार आमी कोणेय सांगूंक ना क्रिस्तवांनी आमकां कशें मागचें म्हूण कळीत ना तें मागणें श्रेश्ठ मागणें तें मागणें आमी मागया हें मागण्यांतलें मागणें जावन आसा देखून हें मागणें आमी मागियेत देखून भाऊ भयणीनो ह्या मागण्यांत जायत्यो नियाळ करयेत हांव चार संगती मात्र सांगूंक कशी व्हरता पयल्लें हें मागणें आराम जाताना पळया जेजू पयल्लो मान कोणाक दिता बापाक न्ही आमच्या बापा तुजें नांव पवी जावं तुजें राज येवं हांगासर कितें व्यक्त करता जायते पटी आमी मागण्याक येता आसतना पयलें आमी कशें सुरू करता आ आमचें समस्य न्ही गे आमचें समस्य आमचें कश्ट आमचें पिडा शिडा आमचें उणेंपण तेंचं व्हडलें दिसता आमकां तेंचं व्हडलें कितें आमचें समस्य पिडा शिडा कश्ट हें सकड उणेंपण पयल्लें येता तें आमकां व्हडलें दिसता कोण ल्हान जाता आ देव ल्हान जाता बाप ल्हान जाता हेंचं व्हडलें म्हूण भोगता हेंचं व्हडलें म्हूण भोगता कस समस्येचो बाप व्हड म्हूण देखूनच तुजें नांव पवेश जावं तुजें राज येवं तूं व्हरतो खेदळा बाप व्हरतो म्हूण आमकां भोगता भाऊ भयणीनो हें सगळें उरल्यो संगती पुरा ल्हान जातात देखूनच मागण्यान पयल्लो वांटो विनवणेच्या पयलें बाप कितें जावन आसा ताचें राज कितें ताचें नांव म्हळ्यार कितें कोण जावन आसा सर्गी आनी संवसारी तो व्हरतो ताच्या की व्हडलें नांव दुसरें ना ताच्या राजाच्या भायर दुसरें कितेंच ना सगळें ताचेंच आनी त्या बापा मुखार आमी येता आसा तो व्हरतो पहिणो आमचे समस्य ताच्या मुखार व्हडले गे तसले जायते समस्या आमच्या जिवितांत आयल्यात आनी ते ताणें निवारल्यात असले जायते समस्या लोकांनी फूड केल्या ते बापा मुखार येता आसतना ताणें कान मेल्यात आनी ह्या व्हरत्या देवा मुखार आमचे समस्य ल्हान देखून तुजें नांव पवी जावन तें व्हरतें नांव तूं जावन आसा व्हरतो उरलें आमचें समाज तें ल्हान ल्हान भाऊ भयणीनो जायते पटी आमी चिंता आमचीच पिडा ओडली म्हणोन न्ही पिडा ओडली थोड्यांनी म्हणचें आसा आस्पत्र गेल्या देवा म्हज्या आस्पत्रेक वचून पळयतना आमची पिडा काय येना म्हणून घरा बसून चिंतन आमचेंच ओडलें म्हण जाता न्ही गी थंयसर वचून पळयतना यब्बा तांचे कश्ट पळयल्यार आमचे काय थोडे पटी आमी चिंचे आमींत ओडली म्हणून पूण आनी एकलो व्हडले मनशां सदान केल्ल्या मनशां पळयतना आमी काय न्हय म्हूण भोगता थोडे पटी भोगता आमचेंत कार ओडलें आमचेंत घर ओडलें आनी एकल्याचें ओडलें पळयतना आमी काय न्हय म्हूण भोगता त्या देखून भाऊ भयणो आमी चिंतना समस्येच्या कुशीन तूं पळयताय जाल्यार समस्या ओडलें म्हूण भोगता पूण बाप ओडलो म्हूण तूं पळयताय जाल्यार हें बापा मुखार ओडलेंच न्हय कित्याक हाज्या गे शक्तिवंत एकलो आसा कोण तो
सारखे स्वभाव. देखून भाऊ भयणो ही सगत आम्ही पहिले या आमच्या बापा मागण्यांत वळकोण घेता. दुसरें पापा फ्रांसिसान या आमच्या बापा मागण्यांत मागण्या विशयान सांगतना वो सुबित्त आमच्या बापा शब्दा वयर एक सुबित्त नियाळ दिला. तो म्हणटा तो बाप आमचो बाप ताचे ती दोनी आसात, मोगी आसा शिस्ती आसा, मोगी आसा शिस्ती आसा. ही लव्स बट इज फर्म इन करेक्शन, म्हळ्यार तो मोग करता पूण तितवणी दिता. चिंती आतां पावस येता, भुरगो भायर उदकान खेळोवन आसा, भिजोवन आसा, आनी बापूय दार उक्ते धरून हात फाटी मानून रावन आसा. तो भुरगो धांवून येताना कितें चिंता, धांवून येताना कितें चिंता, आ कितें चिंता, तुमी संशोधन केल्ल्या बरी दिसता, रिसर्च करना. कितें चिंता भुरगो धांवून येताना, आ आजच्या हातान फाटल्यान बोडी आसा कोण ना म्हणून मार पडटात म्हणून, ही आमची चिंता. भाऊ भयणो पापा फ्रांसिस म्हणटा तो बाप थंयसर दारा लागीं दार उक्तें धरून उबे आसा. तो भुरगो धांवण येताना सांप्रो तो भुरगो विविधतेन तें चित्रण दिता. तो भुरगो निराशेन येता, संतोशान येता, सोलवणी घेवन येता, जैत घेवन येता, कितेंय सांप्रो खंयच्या सन्निवेशरी तो भुरगो बापा थंय येता आसतना बाप थंयसर उबो आसा, डॅडी वा बापा थंयसर उबो आसा त्या भुरग्याक वेंग मारूंक आनी सांगत आसत तिदवण दिवं. थंयसर तो म्हणटा त्या बापा थंय कितें आसा, मोग आसा आनी शिस्त आसा, शिस्त आसल्यान तिदवण आसा. तो कश्ट डुंगरा कोण आसा न्ही ती, आनी तो म्हणटा आमचो सर्गीचो बाप तशेंच खंयच्याय सन्निवेशांत तूं ताचे थंय येवयेत, तूं निराशेन येवयेत, सलवण येवयेत, जैत आपणावन येवयेत, ह्या खंयच्या हांगासर आमी आसची भाव भयणो एकाच रितीच्या सन्निवेशांत आयिल्ले न्ही. हांगासर आमी इतलीं जाणां आसा जाल्यार, आमी हांगासर तुमचे सांगता उबा आसा जाल्यार, आमी ह्या बापाच्या हाजीरपणांत एकाच रितीच्या सिच्युएशन जावन सन्निवेशांत जावन आयिल्ले न्ही. कितें म्हणटात तुमी, सगळे एकत्र रितीत आसात गी ना, पूण सगळे आमी बापा थंय आसा आनी ताचे थंय आसना येता आसतना ताचे थंय मोगी आसा, शिस्त तिदवणी आसा, तसलो आमचो बाप जावन आसा. आनी ह्या बापा थंय हे जाय जाल्यार कितें गरज, कितें जाय, कितें जाय जाय, तो म्हणटा धैर्य जाय जाय, धैर्य जाय जाय. हें कसलें धैर्य, त्या देखून मिसा वेळार आमी थोडे बोटी थंय उतरां चेंज करता, त्यास जेजू वरवीं जाल्ले उपरांत आमेन म्हणटात, त्या उपरांत याजाक कितें म्हणटा, आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकिल्लेले मागणें आतां आमी धीर घेवन म्हणया, तें कॉन्फिडन्स. ताचे उपरांत आमी बापाक उलो मारूंक आसा, जावं पुरो आमी पातकी आसूं पुरो, जावं पुरो आमी अस्कत आसूं पुरो, सूख केल्ली आसूं पुरो वा जैते वन जावं पुरो, कितेंय जावं पुरो, त्या बापाक उलो मारूंक आमकां धैर्य जाय जाय. कशें एका भुरग्याक ताणें सूख केल्यार बापा थंय येवन ताका वेंग मारूंक धैर्य जाय गे, तशेंच त्या आमच्या बापाक वेंग मारूंक आमकां धैर्य जाय जाय. त्या धैर्यान आमी मेटांक काडया म्हणटा पापा फ्रांसिस आमच्या बापा सुद्दां विशयान तो सांगून. त्या देखून भाऊ भयणो आमी एकच उतर मात्र नियाळ करनासा, पळया आमच्या बापा त्या बापा थंय आमकां संबंद आसा जाल्यार मात्र हे मागणें आमी म्हणूंक शकता. दुसऱ्यान भाऊ भयणो जेजू देवाचो पूत ताका कळीत आसले, आनी देखून तो आमच्या बापा म्हूण उलो मारूं सोकलो, बापा म्हूण उलो मारूं सोकलो. आमी देवाची भुरगीं गी, केदळ आमी देवाची भुरगीं जाता, आ आमी केदळ देवाची भुरगीं जाता, पवित्रस्थानांत आमी सगळे पवित्रस्थानांत देवाची भुरगीं जाता. देखून पवित्र स्थानांत वारीस भाव बनिल्लो आमी देवाची भुरगीं जाल्या आनी तो आमचो बाप. देखून पवित्र स्थान घेतली हर एकली देवाची भुरगीं. देखून आमी सांगाता आमच्या बापा म्हूण उलो मारचें एकतार. आनी जेजू आपोसलां सांगात हें मागणें शिकयता आसतना तो जाण आसलो हे देवाचे भुरगें, देखून तांचे बराबर ताणें आमच्या बापा म्हणून उलो मारलो. त्या देखून भाऊ भयणो ह्या भुरग्यांचो एकतार आसा जाय जाल्यार आमच्या बापा मागण्या उपरांत जेजून एक मोटपी शिकोवन दिल्या ती आमच्या बापा मागण्याक गरजेची. खंयचें तें, तुमी बक्षिया एकामेकाक बक्षिनात जाल्यार थंयसर मोग ना, मोगांत ना जाल्यार एकतार ना.
त्या देखून आमच्या बापा म्हणून माग जय जाल्यार धैर घे जय आणि बापाक आमच्या बापा म्हणून सांगाता उलो मारूं की धैर आस जय समजलें गी एकामेकात एकतार ना जाल्यार आमच्या बापा म्हणून सांगाता कशें ताका उलो मारचें फटयता उन्हें गी त्या देखून भाऊ भयणो हो एकतार सगळ्या भुरग्यांचो जायसे दुसऱ्यान तिसऱ्यान तो बाप थंयसर उबो आसा थंयस ताचे लागीं येवनच्या भुरग्यांक निराशेन घालच्याक न्हय इन्सल्ट करच्याक न्हय ताका भायर धांवडावच्याक न्हय बगार तो बाप थंयसर आसा ताका वेंगच्याक आनी त्या मोगाच्या वेगेंत तिदवण दिवच्याक शिकोवन दिवच्याक देखून तो कोण बापा थंय येता त्या बापाक उलो मारता पयलें देव ताका वेंग मारता उपरांत ताचें जिवीत कितें म्हणून दाखोवन दिता ताचे उपरांतलें मागणें पळया तुजी खुशी जावं तुजी खुशी जावं संवसारांत जावं खंयसर जावं संवसारांत अमेरिकान गे जपानान गे खंय जावं संवसारांत कोणा थंय आमचे थंय जावं म्हजे थंय जावं ती तितवण आनी त्या तितवणेकी आमी तयार आसत जय देखून ह्या बापा थंय दोनी आसात त्या देखून भाऊ भयणो आमच्या बापा उलो मारता आसतना ह्यो थोड्यो संगती आमी मोतींत दवरूंक प्रयत्न करया उपरांत मुखार सुनायचे जाल्यार नियाळ ह्या मागण्यांत दुसरो आनी चार विशय आसले आनी एकच विशय सांगता आंतू तिनूय संगती हाडा पूण आसा हें फाटलें मागणें आतांचें मागणें फुडलें मागणें हें फाटलें मागणें जावन आसा आतांचें मागणें जावन आसा फुडलेंय मागणें जावन आसा फाटलें मागणें कित्याक आमची पातकां बुक्षी हांगासर पातकां मात्र न्ही आमचें जें कितें फाटलें जिवीत आसा बुक्षी म्हणटा आसतना आमकां गूण कर आमी पातकां करतना गायेले हांव जाल्यार तुजे थंय पयस गेले हांव जाल्यार आमकां बुक्षी परत वेगेन घे हें आतांचें मागणें तुजी खुशी जावं खंयसर जावं फाल्यां जावं न्ही आतां जावं आमचो दिसपोट तो ग्रास आज आमकां दी आतांचें मागणें हें फुडलें मागणें जावन आसा खंयचें फुडलें मागणें आमकां ताळणेन पडोवंक देव नाका अस्कत भुरगीं आमी परत आमी पडोवंक पुरो आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका आनी हें फुडलेंय मागणें जावन आसा आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका असो अर्थ कितें सालवस हांव तुवें आमकां देणें जावन दिलां तें होगडावंक आमकां सोडिनाका केदळां आमी ताळणेन परत परत पडटा आमी ल्हान आसतना चिंतले हांव ताळणेन पडचें म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा न्हय गी व्हडल्या मोटकी म्हणना ताका कितें म्हणटात वाळणी न्ही गी व्हडलें आसलें वाळणें तांतू पडचें कोण ना देखून त्या ताळणेन न्ही पातकान पडचें परत परत पातकान पडता हांव जाल्यार सलवास हांव होगडायता हांव तें होगडावंक सोडिनाका आमी तुजीं भुरगीं पोवीस्थानांत आसलीं तुजीं भुरगीं जावन केदाळा मुसर तुका रूप रूप पळोवच्या मुसर तुजीं भुरगीं जावन आमकां सांबाळ आमच्या बापा आयल्यां बापाक आमी खोगेवो निशाली मोगाची त्यो भोगी नाडू मोगा तुका अर्पू आयल्यां सुरवा मेळो चलाय तुशी तावून गेलो आमच्या बापा शिर्स भाऊ बहिणीनो
आम्ही भेटवून चे बलिदान सर पुद्वेदारा देवाक मानतत असले साऊंदी मूड मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकने महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस पोर मानून घे जेजूच्याने आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुताच्या नावान आम्ही मागता ते आमकां खरेपणी मेळटले म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयलां तर ताच्या नांवान आमी भेटयता हांव तीन देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो आमची कळसा उभारुया आमी ती सर्वे स्पोरात उभारता सर्वे स्पोरा कमचा देवा दिन वासुया होय श्यामी करो फावो सर्वे स्पोरा पवित्र बापा सर पुद्वेदराणी ससनाचा देवा सर्व कल्याणी सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोणी दिसो आनी आमच्या फायद्यासो मोगान आमी ताचे मरण संभ्रमता जिव्या वावरतान ताचे पुनर्जीवन पावन पर करता तीर बरवो शाण ताच्या महिमे वोंत येण्या कत्रेकता देखून आतां देवदूतांनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायता गुरुस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे सर तुज्या पवित्रज्ञा दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कुडू आनी रगत आपलीच कुशीन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त येयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच पुरी जवान जातच ताणें काल्स घेतलीत कोण उब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी करराचे हे रगत पातकांचे बोक्सान मेळच्या तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां बसून तें वारुतलें हे म्हज्या उगडासा करात भवर्त सुगुठ परगटुया
सुमियां जीसू तुझे मरण आमी समार था तुझे पुनः जीवन पो आमी पगड़ता तुझा ये सुमियां जीसू आमी अत्रेता तुझा ये सुमियां जीसू आमी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जिवंतपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवीत सुमुडो आणि सडवणीची काळज तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येऊन काण तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचतांव आणि जेजूची कुडण रगत सुतिल्या मातसो मेजता पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वीस परा आख्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पीटर पॉलोमच्या गोळी बापा आणि सगळे जगे वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुणं जिवनपणसो भरवसरून मेल्यान ती आमच्या भाऊ भयणीची काकूळ कर तांकां आनी जे इश्टगतींत मेल्या सुमेजता तुजें परसळीत मुखा मोळ पळोवंक फाव कर आमा सुमेज तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवकार मरे देवाचे माई सांगाती भग्यम सुसेदी सोपती भग्यम धर्मदूत आनी सर्व कळीं तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नजे सुखान आमकांय वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावं आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ध्यास जेजू वरवीं ध्यास जेजू संगता ध्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या ससना जेजून शिकेल्ले मागणे आम्ही सांगता देर घेवन मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवी आसा तुझे रास काय तुझे खुशी सगळ सता तशी सोमसरांचा आमचो दिसपोटो त्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचेर सुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वीस परा सर वायटांतले आमकां निवार दयकृण ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भुरभूषणांत रयतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सरपातकांतली आनी वायटाचे बांदपासांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटय कित्याक रासोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सुमिया पूण तुज्या पवीत सभेच्या बाबार्थाचे तुजे देश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक कोटान सांबाळ सोची येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुव्यासो तुमचे सुव्यासो माया मोगसो आणि एक कुटे सगळं जाऊन एकामेका शांती दिया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाऊ भयणी हो जेजू देवाचे शेळी ह्या सुम्या स्विकार करूं हांगसर आमी सर्व सुभाग्य सुम्या तुमचे भितरचे बाग म्हाका आपवना पूण तुजे उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली सुमिया
तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्या निंदी मी मोडचे म्हणून तुम्ही येऊचे नाही. या तुझ्या मोगाचे उजणे पसोत वो दिन वसनेसो यचन संभ्रमून जेजूच्या नावात आटपलेले तुझी सोडवून सगळ्या मनशां पावय म्हण आम्ही मागता. जेजूचे नाव घेऊन या संसारान जिवंक आमकां फाव कर आणि मरतना तेंच नाव विश्वासान उसारून सरकार तुका ससनाक वाकणूंक आमकां पावय म्हण आम्ही प्रार्थिता. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावे दिमी घालया. बाळका जेजूचे नवेन आमी करया. मनशांच्या भुरग्यां संगत रावून सो म्हजो संतोष म्हणटा सोमे जेजू मनशांचो सांगचे लोक सत जगत आणि तो मनशां पावलो. पेट गुणगण दैवीक वॉयस म्हणले नाव तका फौसले नेडरे शिकलो जेजू मेस्त्र म्हण नाव वाटलो. आदशा पवित्र बाळपणात मनशांच्या सरकसाने तो पावता. प्राग सुचे सुबाळोक म्हणता कितलो सर तू म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशीर्वाद देता. बाळो जेजू तुझे रिस्स बरव सुदरून आम्ही हांगासर आसा. आमची सगळी मागणी तुका भेटयता. ह्या पुणतळात हांव तुवें जायत्यांक तुजे कृपेत आनी फाव केलें.
आणि तुझो संगात आमकां दिता हें म्हणलो बरवसो आमकां आसा जेसू. त्याच बरवशान सुरमच्या भाऊ भयणी पासून आमी मागता. हांगसर जायते भक्ती कडेन तांचे ते सवान बरोवन घाल्यान जेसू तीं तूं आशिर्वादीत कर. जायते आमच्या मागण्याचो आदार आमी बासयला मागता म्हूण आमी सांगला. सुमिया तांकां तुज्या आशिर्वादांनी बर सर भुरग्यांक जेजू तूं सांबाळ. तांचो फुडार तांचे शिकप तूं आशिर्वादीत कर. सर युवा जनांक आमी तुका समर्पीत हांव प्रतीक जावन जायते युवा जन बरें काम आशेतात बरे सेरेक बरो फुडार आशेतात. सांगत स जे युवा जण निराशेंत आसात समस्यांत आसात बेजारांत आसात तांकां जेजू तुज्या मोगाचो अणभोग दे. तुजो बरवसो फोव कर सुमया. सर काजरी जोड्यांक आमी तुका समर्पीत हांव प्रतीक जावन जायते काजरी जोडी भुरग्यांचे देणे आशेतात तांकां भुरग्यांचे देणे फोव कर सुमया. थोडे काजरी जोड्यांत थंय विविधेचो मानसताप आसा. एकामेकां तोंड पयस वचून चिंतात ह्या हर एका दिसा ना समाधान झगडें एकामेकां समजून घेवंक कसो साध्य ना. असल्या काजरी जोड्यांक समाधानाचें समजणेचें भोगसणेचें मोगाचें एकवटाचें देणें फोवकट सुम्या. सर कुटुंबां तुका आमी समर्पीत हांव. आमची कुटुंबां तुज्या बळवंत हातांनी आमी समर्पीत हांव. प्रत्येक जावन ज्या कुटुंबांनी एकवट ना बेजाराय आसा ना समाधान आसा त्या कुटुंबां समाधान एकवट फोव करचे सो. सर पिडेस्तंभासो ती आमी मागता. सुम्या तुजी गूण करची सगळं तांचे थंय देवण येवन दी आपूण जेसो. ह्या पुणतळार हांगासर अशा हर एक भक्तिकाक तुज्या आशिर्वादांनी भर सुम्या. जायते जर हांगासर येवन मागोवन गेल्यांत विवी जाग्यांनी ती आसा तांकांय तुजे आशिर्वादा फोव काडचेसो. कोण सकट विविधेच्या समस्यांत आसात तांकां त्या समस्या तावन सोडका दिचेसो. थोड्यांनी हाती घेतली योजना पंथाक पावचे खातीर काडिल्ले रीण पाटी फारीक करूंक साध्य जावचे खातीर गरबांचे योजना जारी जावचे खातीर सांगतस बिजनेस बऱ्या तरण जावचे खातीर जाग्याचे समस्या इत्यार जावचे खातीर मागूंक विनंती केल्या तांचे पसून आमी मागता. तशेंच हेर विविधतेची सोलवणी अणभोग करनासात जेजो तांकां सोमेस्ता तुज्या बळवंत हातांनी आमी समर्पितना. हांगासरी आपूण शेता की आमच्या हर एक भक्तिका की तुज्या आशिर्वादांनी बर जेजू. तशेंच विविधतेने आदार दिवच्या गे तुजी कृपेतेने फोव कर म्हणून मागता. आनी हे मागणे तुका भेटयता. ये भाग्यवो जेसू बळका तुजी सर पदवी अच्या पितरानूक डापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखलोलो आसता. तुका पातयेन उलो मारताल्या सकटांक दायेन आय आनी तुज्या बेसवाणें बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ जाता तशी संसारांचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पळोवन दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार आनी देवाचो पोत मनीस चलो आनी आमचे मदेची नमान मरी कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्नेहमित्र तूं सदैव आनी सदीं फावचे खुशयेन जेसो. भगवंती मरिया देवाची माई आमा पप्या खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस चलो आणि आमचे मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस चलो आणि आमचे मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस चलो आणि आमचे मध्ये यांची येलो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तो सो आता आणि सदा सर्वता आमेन. जेजू बळका आमचे बेसाम घाल आणि ऐकमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तो सो आता आणि सदा सर्वता आमेन. जेजू बळका आमचे बेसाम घाल आणि ऐकमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तो सो आता आणि सदा सर्वता आमेन. जेजू बळका आमचे बेसाम घाल आणि ऐकमचे मागणे. जेजू बळका आमचे जीवे तुझ्या हाती समर्पित सांगता आमी मागता. ये अजपांच्या जेजू बळका आमच्या बेजार काळजांचेर ये काकुळीचे देश काल म्हूण तुज्या मुखार सुपूर्ण आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन बरोवले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दे आनी इतल्या त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दे. काड आमचे उरले सर कश्ट आनी निराशपण
तुझको मुका निबुसवण कांदा बापाणी पवित्र संगता आम्ही तुका वर्णोचा सदा सर्वदा आमे बळू जेजू तुवें फोव केल्ल्या सर्व उपकारांक आम्ही तुका अर्घां दितां सत्य भक्तीगणी हांगासर येवन अर्घां दिल्यान क्रिस्तांव तशें आसा क्रिस्तांवणी सुमया तुजे उपकार आटयल्यात तांचे बराबर आमी दिन वासून सांगता मागता ये बोदार बाळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दय केल्या हे देवळा उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुजो काकुळटी आमी वर्णी केल्या तूं जावन आसा आमचो देव रस्तराळे सांबाळणा आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या जपाची म्हाजे मरे फाव तुजे भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कडल्यानांतले देवीक मजो सोडून दी सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजू आमेन सर्वीस फॉर तुमचे सुवे आसो तुमचे सुवे आसो सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सुवे रवो आनी तुमचे संरक्षण करू तुमचे भितर तो रवानी तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तो रवानी तुमकां वाट बरू तुमच्या फाटल्यान तो रवानी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रवो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या सर मागण्याचेर आपले आशिर्वाद घालो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं क्रिस्त जे शांतीन तुमकां धाडटा पिडेस्तांचेर आशीर्वाद भाऊ भयणीनो आमचे दोनी हात आमी उक्ते धरया आपूण तळार सुम्याच्या हाजीरपणांत आमी आसा ताच्याच उतरांचे भरभूसून आमी हांगासर आसा येया म्हजे सरशी सुमेज तुमी कश्ट दिले न्हू वजन वयतले न्हू आनी हांव तुमकां विश येवं दितलो आमकां सगळ्यां घे कुडीचें समाधान जाय शांती जाय मोतीची शांती जाय आत्म्याची शांती जाय ह्या घडये आमच्या बाबा मागण्यांत ह्या तिनी शांती खातीर आमी मागता दिसभर त्या ग्रासद्वारे कुडीची शांती फावो जावन दी पातकाच्या बक्षण्या द्वारे आत्म्याची शांती फावो जावन दी आनी तुजे खुशी करच्या द्वारे आमच्या मोतीक शांती लाबोवन दी म्हणून सुमया हे सगळ भाऊ भयणी ह्या घडये तुजे सुमकार तुज्या हाजीरपणांत हांगासर आसात हांचे पैकी कोणीय कुडीच्या पिडेशिडवरी कश्टता जाल्यार सुमया तुजे गुणकटची सगतांच्या कुडींत प्रवेश जावन दी आपूण गुणकट जेसो कसली ती पिडाशिडा जावं पुरो सुमया तुजी गुणकटची सगतांचे ते देवण येतना सगळ्या कुडीच्या पिडेशिडे ताणून सुटका जावं दे तशेंच कोण सक्कड मानसीक रितीन कश्टतात निराशेंत आसात डिप्रेशन आसा टेन्शनांत आसात सुमया तूं तांकां मानसीक रितीन बळादीक कर जेसू तशेंच कोण सगळ वायट स्थितीचे दोशी वरवीं कश्टतात विविध वायट वडण्याच्या समस्येवरी कश्टता तांकां सुडका जावं दी सुमया जेसू तुज्या नांवान ह्या सगळ भाऊ भयणी सर समस्यांतले कश्टांतले सरच्या बांदपसांतली सुडका जावं दी जेसू आपड जेसू तांकां आपड सगळ जीं पिडेस्त भाऊ भयणी आमच्या घराणी आसात आस्पत्री आसात तांचे पासून मागूंक विनंती केल्या जीत ताका ब्रेन फिवर हे कश्ट ताचे पासून मागूंक विनंती केल्या तशेंच अवघडां संपटून कश्टून आसात कॅन्सरच्या पिडेवरी साहित्य वळवळतात जेजू ह्या तुज्या पवित्र हाजीरपणा ताणून सुमया तुजी गुणकटची सगळं तांकांय फावो जावं दे हेल दॅम जेसस आपूण गुणकट जेसू तांकां आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज तुमकांय तुजी खुशी सगळ जाता तशी सुमसरांचा आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशे आमची पातकां बघोस आनी आमकां ताळले पडव दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार जेजू तुज्या कस्टमर ना मारिफा तुवें आमकां सोमेस्तान जैते लाय ते जैत्या सक्कड भाव भयणी फावो जावन दी किड्या शिडा गुण करीत गेल्लो तो सुसोमे जेजू तुका आपूण गुण करूं आपल्या आशिर्वादांनी बरो बापाची पुताची आनी पवित्रात्म्याचे नवे आमेन Yeah.
आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमेन.